प्रगती जावन कितें फायदो जरी तर आमचे हेल्थ बरें जायना वयल्यान कमी जाता आतां लोकांक ना जाल्यार रोग लागतात पयलीं डायबेटीज किंवा नाशिक दुयेंसां ही सगळी आतां येयला इतली टॅक्नॉलॉजी करून फायदो कितें इतली प्रगती करून फायदो कितें वयल्यान आमी फाटीं चालले आमकां दिसता आमी खूब प्रगती करतात आमी खूब फुडें पावल्या कशें पूण हे मेन जे आसा आतां मनीस जाणटो जाता म्हातारो जाता आनी चल्ले सोडून संवसार हेजेर कितें उपाय काडला आमी हेजेर आमी आजून सुद्दां कांय उपाय काडना म्हणटात आमी चंद्राचेर गेले आमी हें केलें तें केलें कांय ना आमी खंयच कांय करूंक ना आमी वयल्यान फाटीं येतात दिसाचेर आनी जे 90 वर्सांचे वचून लोक आसले ते भरपूर जेयताले येताले जेयतले उठताले बसताले भोंवताले सगळे करताले आतां 50-60 वर्सां जाता म्हणल्यार 50 वर्सां म्हणजे खूब जेवण चलना झेम पडना आदल्या लोकांक झेम पिल्लां घेवची पडना न्हिदपाक आतांच्या लोकांक पिल्लां घेवची पडटा